जातली का ना जातली देव जाणा आनी हे राजकारणी लोक जाणा। डीजी पळय तोय बी न्हू एक नंबर फोटींग कसो लोक उलयता, पण आता तो डीजी जाल्या उपरांत तो उठ सूट मातसो राजकारणाच्या लोकांक चड दिश्टी पडटलो आनी आपल्या लोकांक चड दिश्टी पडटलो। तो आता रिटायर बी जातलो म्हणून तर कितें लागीं करपाक सोदतालो का ताका दबाव आसलेलो का तेजेर कितें तरी बर्डन आसलेलें अशें कशें आमकां दिसूंक लागता की पुलिसांचो न्ही बळीचो पकडो जाता। जसपाल सिंग पळय आसा तेजे पळय वातावरण मातशें तापलें, हेतून एक दिसता की राजकारण हे जागे विकपाक लागून आनी जागे कोणाचे नांवार करपाक लागून ह्या राजकारणांनी तेजो बळीचो पकडो केला। तसोच तो PI पळय आसा तेजोय बी बळीचो पकडो जाला आनी त्या 2 PSIंचो बी बळीचो पकडो जाता की पुलिसांचो न्ही बळीचो पकडो जाता। जसपाल सिंग आमचो डीजी पळय आसलेलो हो खरो म्हणून जाल्यार स्वभावान खरोच बरो, तो हांगासर SP म्हणून आसलेलो, SP आसल्या उपरांत तो IG म्हणून येयलो, IG उपरांत तो DG म्हणून जालो आनी तेजे प्रत्येक काम जे आसा ते बरे भशेन लेवलाचेर आनी बरे भशेन पब्लिकाक जावं हांकां तांकां सांबाळून तो घेतालो। पूण आतां तो DG जाल्या उपरांत तो उठ सूट मातसो राजकारणाच्या लोकां वांगडा चड दिश्टी पडटालो आनी आपल्या लोकां वांगडा चड दिश्टी पडटालो। तो आतां रिटायर बी जातलो म्हणून तर कितें लागीं करपाक सोदतालो का ताका दबाव आसलेलो का तेजेर कितें तरी बर्डन आसलेलें अशें कशें आमकां दिसूंक लागलें। तेजी दिल्ली इन्क्वायरी जातली का ना जातली तो देव जाणा आनी हे राजकारणी लोक जाणा। सगळेंच ताका सांबाळून दवरूंक जाय, राजकारणूय ताका सांबाळून दवरूंक जाय, ताका पब्लिकाकूय स्टाफाकूय सगळी तेजी घसरकुंडी जातली थोडे दीस आनी तो जर बरे भशेन काम करपाचो जालो जाल्यार कांय फरक पडचे ना, तेजें काम इजी जावन वयतलें। जसपाल सिंगाचो क्लासमेट आसल्या कारणान तेजी खरी खोटी चवकशी जातली का ना असोय बी लोकांक दुबाव आसा आनी ते IPS ऑफिसर तेंचे आसल्या कारणान ते तेंचे कडेन वचून बसतात उलयतात आनी ते सगळे काम करून आपले करून घेतात आनी हेतून डीजीन कोणाक तरी म्हणजे आमच्या PIक ऑर्डर दिली की तूं कर रे ते आमचो PI उलयता। आतां खरें खोटें कितें काय ते तो देव जाणा आनी ते तेंचे दोगां विशीं भांडण जाता। एका धांवडोवपाची कितें आयडिया आसतली असले सगळे तर्क वितर्क सध्या चल्लेले आसा। डिपार्टमेंटान न्हू एकूच आमकां DG म्हणटा तो येयल्लो पळय तो आमचो मलीक साहेब, तो ताका गरज नासलेले मिनिस्टरांच्या पांया कडेन वचपाचें, तो वचत नासलो आनी कोरोनाच्या वेळार आसलेलो तो आपलें काम बरें आपूण बरें करतालो। तेणें कितले तरी लोकांक प्रमोशन दिलें, कितले तरी पुलिसांचो जो कितें काम करूंक जाय आसलें तेणें बरे भशेन करून दिलें आनी हेकाच लागून न्ही त्या DGचे न्ही मलिकाचे आजुनूय सगळे स्टाफ उगडो आसा। DG पळय आहा तोय बी न्हू एक नंबर फोटींग कसो लोक उलयता, म्हणटा की तो फोटींग म्हणून तो कांय काम करिना, हेका स्टाफांक कचरो करता म्हणून तो। दुसरे आसा आतां तो आलोकनाथ तो येयला, आमी मागता तेजे कडेन की तेणें काम आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाचें बरें करचें, लोकांक न्याय दिवचो आनी क्रायम सांबाळपाचो।